तारा तुमी हांगासर येयल्या मिराबाग सांवड्ड्या ते लोक पळय ते प्रोटेस्ट करता बांदाराच्या अगेन्स्ट तर कितें म्हणपाचें आहा तुका पळय बांदाराच्या अगेन्स्ट प्रोटेस्ट करता प्रत्येकाचो हक्क आसा गांवांत जे कितें विरोध जाता म्हणजे मनशाच्या पब्लिकाच्या विरोधान जे काम करता जाग्याकाराच्या विरोधान जे काम करता ते सगळें बंद जावपाक जाय कारण आमचें गोंय हें सोबीत सुंदर ह्या गोंयान आमकां हळू हळू म्हाका दिसता ह्या सरकाराक लागून दिश्ट लागपाक येयल्या काय कितें अशें दिसता प्रत्येक कामान हे लोक अडकण घालता जी सोबीतकाय आमची आसा जे आमचे राखणदार आसा तांकां काबार करपाचें हें सरकार करता काय कितें अशें दिसता आतां तुमीच पळयलें की ते लोक म्हाका सांगूंक लागले की हांगा सगळीं तेंची मशिनरां बंद पडलीं सगळें हें पडलें हेजे वरसूनच सरकारान शाणपणां म्हणटा तें घेवपाक जाय आनी अक्कल तांकां आसपाक जाय की आमी जे हें करतले की देव आमच्या विरुद्ध जातलो आनी आमच्या भुरग्या बाळांक हें म्हारग पडटलें आनी आमी हें नाका जाल्लें काम करपाक जायना म्हणून कळ्ळें तुका न्ही आनी हें आतां बांदारो मानून हें उदक आसा पळय हें आमकां आमचे लोकांक पिवपाचें तुमी पळयलें हे ट्रक बीक सगळे हांगा बंद पडलेले आसा इतलें उदक येता की व्हांवून वयता सगळे लोकांची मोड जाता बंदारे घालून म्हणजे वर्साचे 12 म्हयने लोकांनी त्या उदकानूच जगचे अशें काय कितें म्हादईचे तुमी पाड घातले म्हादई तुमी दवरली ना खंयच दवरली ना तुमी म्हादई तुमचे कडेन कितें आसा तें काडटा आनी लोकांच्या हड्ड्यार मारतात तुमी आनी लोकांक हांगासर दिसना कोणाक लागून करता हें तुमी म्हाका एक सांग कोणाक लागून करप हें खरें म्हणून जाल्यार आपल्याक लागून वाचोवपाक म्हादईचे एडवोकेटांक पयशे घातले म्हादईचे आजून प्रॉब्लेम सॉल्व जायना म्हादईचो आजून प्रॉब्लेम सॉल्व जायना म्हाका सांगा जेन्ना तुमचे कडेन म्हादई सॉल्व जायना आतां ही कुशावती नदी म्हाका तरी इतलें दिसता कित्याक जुवारी हेतून मिक्स आहा कुशावती सुद्दां उगडास दवर हांव ह्या म्हणजे केप्यां तालुक्यांतलें हांव सून आनी म्हाका तरी बारीकशी म्हायती आसा तेतून कळटा की ही कुशावतीतून जुवारी बिवारी सगळें कितें आसा आमच्यो नदी कितल्यो तरी आसा ती एक दुसऱ्या कडेन भयणी हातीक हात धरून चलतात कळ्ळें तुमकां न्ही जे लोक हातीक धरून चलता तूं हेंचे मोडे कित्याक घालता म्हादईचें तुवें कितलें बरें केलां आनी हें आतां मोडे घालूंक गेला तुका हें उदक हाडून कितें करपाचें शेताक दितलो ऊस लावपाचें तर तुवें सांग्यार सगळें तें फॅक्ट्री काबार केली सांग्यार जेन्ना तुवें फॅक्ट्री काबार केली जाल्यार आतां न्ही उरलां कितें म्हणजे आतां न्हंय काबार करता फुटीर जमीन काबार करता दर्यो कांयसुनेक दिवन काबार केल्या सगळे वटेन सरकारान काबारूच तितलें करपाचें काय कितें आनी फुडें कितें हें असलें बारीक तुमी काबार करूंक वयता आनी मागीर लोकांनी खंयच्या तोंडान पळोवचें अरे हे उदकान लोक आपले जियेतात कितें तरी खातात ह्या उदकीक भरती सुकती येता म्हणजे खंय तरी आनिकूय ताका नदी मिक्स जाता आनी तूं हें आडोवन कितें करपाक सोदतलो कोणाक दिला हें आडोवपाक हो पळय फाटल्यान म्हाज्या आसा पळय मावरो हो जाग्याकार राखणकार हो काबार करतलो पयलेच दिसा तुमकां कळयलें आसा कितें हांगा जाता आनी कितें जायना तें म्हाका आनी उलोवपाक जावं नाका मागीर हांव जर सांगणें करीत रावत न्हू तुमचे सगळ्या वाटेन तुमचें खंय कितें जातलें तें हांव नकळो कित्याक हांवें ज्या जाग्यार आज तुमकां सांगता देवाच्या राखणदाराच्या नांवांनी सांगणें केल्या देव थंय फुडें उबो रावला राखणदार उबो रावला आनी तेणें आपल्या हेजें संरक्षण करून घेतलां आमचें मागणें आहा लोकांच्या वांगडा रावा लोकांक जाय तशें करा हो पठारा तो पठारा हो बांद तो बांद गरज ना आसा तशें व्हांवनी आमचें गोंय गरीब उरल्यार जाता पण असली फालतुगिरी करून हांगासर प्रॉब्लेम लोकांक करूं नाका आमचें गोंय गरीब ना सोबीतकायचें आमचें गोंय जें गोंय आमचें सोबीतकायचें आसा तेंचे तुमी एक लोकांच्या हड्ड्यार मारता अरे तेंच्या गांवांनी पोल्युशन कितलें जाल्लें आसा तें पळया मरे आनी आमचो गांवूय तुमी तसो काबार करून तेंचे मडे पातळोवंक सोदता हांगा आमकां नाका तें तुमी करता आमकां एक स्वास घेवपाक तुमी बरे भशेन जागो उदक हें तें दवरिना आनी कितें करूंक सोदतले कितें बिस्लरी बाटली तयार करपाची तुमकां येतली फॉरेनसून बाटल्यो आमी कितें करपाचें नुस्तें आमकां धर तुमी खावंक दिना घाण घातलें तें नुस्तें पळय अशें हाडून अशें दवरल्या बरोबर 2 वरांनी नुस्त्याक वास मारता कित्याक हेंच्यांनी मूत नरक सगळो त्या उदकान सोडलेलो आहा म्हणून हें पाड पडटा नाका लोकांक बंद करा गरज ना हे सगळे फालतुगिरी करपाची मॅडम आमी पळयता की
पयलीं कांय बायलांच भायर सरताले, आतां चडशीं बायलां प्रत्येक गांवान गांवान भायर सरता. Very good. पूण आजून कांय बायलां घरान न्हिदलेलीं आसा, तांकां तुमचो कितें मॅसेज आसा? पळय कितें आसा न्ही, थोडी बायलां घरा कडेन आसता तांकां भिरांत आसा. म्हाज्या अभ्यासा प्रमाणे सांगता, तांकां भिरांत कशी आसा की म्हाज्या भुरग्याक जॉब मेळत का ना, म्हाजो घोव खंय तरी गव्हर्मेंट सरपाक आहा, ताका हांगासून खंय तरी थंय ट्रान्सफर मारीत का ते, हे सगळें पळोवन जर आमी आसा न्हू, तुमकां जॉबा वयलो कोण काडूंक शकना. तुमी जर जॉबाक आहा, तुमकां कोणाक खबर, जो पर्यंत तूं रिटायर जायना तुका जॉबार तूं प्रामाणीक काम करपाचें तुका कोण हालोवंक शकना. तुज्या चेड्याक जर जॉब म्हणटा जाय, हे चोर मेले स्कॅम करपी, हे जॉब दितले हे दितले म्हणून बायलां जी घरान रावता चुकीची करता. आज चिमला वासियांनी कारांनी दाखयले, हांव तेंचें अभिनंदन 100 फावटी करता, कित्याक त्या बायलांनी दाखयली फुगडी घालून नाचून वाचून कशीच आपली जागा सोडली ना. लोकांनी तेंचो अभ्यास पळोवपाचो आनी तेंचे हेज्या प्रमाणे संबंद सगळीच सोशल वर्कर येवन बोवाळ मारतली म्हणून जायना. थोडे गांवच्या लोकांनी एकवट जावंक जाय, भायर सरोंक जाय. म्हाजो फूल गोंयांक जळामळा जे विरुद्ध कितें जाता जायत, सरकार नाका जाल्ले कितें करता जायत, म्हजो तेंको आसतलो. आनी सरकार जर कितें बरें करता आनी आमचे संबंद गांवांक जर कितें बरें आसा जाल्यार सुद्दां हांव तेंको दिवपाक सरकाराक म्हाका फाटीं फुडें पळोवपाची गरज ना.